मोगाच्या आसरे टी वೀಕ್ಷಕನು बाकी कुटुंब कार्यक्रम जेजूच्या नावान तुमकां स्वागत मागता पटल्या सभारप्तान जावन ह्या आसरे टीव्हीन जावन बाकी कुटुंबा विशयान तुमी जाणात बायल कुटुंबान बायल घोव भुरगीं आनी तांचो पात्र आनी कशें कुटुंबां पाड जातात आनी कशें कुटुंबान समाधान येता बरें जाता म्हणून ह्या कार्यक्रम पळोवन आसा फाटल्या हप्त्यांत आमी दादल्या विशयान पळोवन आसा दादल्याचे एका कुटुंबान पात्र कितें म्हणून सांगून आनी जायते आमी देवाच्या उतरां मुखार तुमी आयकल्लें आसतना आज परत ह्या कार्यक्रमांत आमच्या मदें पास्टर इवान मोंतेरो तशेंच पास्टर अनिल आळवो आसात तांकां जेजूच्या नांवान स्वागत मागता हांव तुमकां स्वागत फाटल्या दिसांनी फाटल्या हप्त्यान आमी पळयलें एका सोऱ्याच्या विशयान एका कुटुंबान जावचे नाना तरेचे समस्या न्ही पास्टर म्हाका जायत्यांनी एक सवाल केल्लें आसता मरे जेजून काना शहरांत वायन केलो सोरो केलो म्हूण मरे जेजून वायन केलो जेजून सोरो केलो तर आमी कित्याक सोरो पिवन वचो आमी कित्याक सोरो पियेल्यान हे समस्या आसा ती विचारतात फर्स्ट ह्या विशयान तुमी कितें सांगतात देखो न्हू पयलें हांव सांगूंक आशेता देवाच्या उतराच्या विशयान आमकां जाणवाय गरजेची देवाचें उतर आमी समजून घेवंक जाय आतां हांगासर आमी पळयता जोनच्या दुसऱ्या अध्यायांत जेजून केल्ले एक आसार आमी पळयता आतां जिवीश तांचें एक कल्चर तांचें एक संप्रदाय प्रकार एक काजाराक एक ज्यूस दिवचें ते एक तांचें ग्रेप ज्यूस सैर आयल्यार आमी दिता पळय तशेंच एक तरेचे संप्रदाय तो तांचो पूण हांगासर ही विशय एक चर्चेक आसपास जाल्ले एक विशय जावन आसा साबार जाणांनी तुमचे कडेन कशें विचारल्यात तशेंच म्हजे कडेन तर्क जाला आर्ग्युमेंट जाला जेजून काना शारांत उदक आसलें जेजून सोरो केलो वायन केलो म्हूण सावन आसा ही हांव सांगूंक आशेता कितें म्हूण सांगल्यार विक्षकांक ही एक तरेचें आमकां सूख समजून मेळ्ळें आमकां आमी सक्के समजुनी आमकां मेळोवंक जाय जे हांगासर केल्लें जेजून उदक आसलें सोरो केल्लो न्हय न्यू टेस्टमेंट बायबल बरयला ग्रीक भाशेंत हांगा ग्रीक भाशेंत हांगासर आसता एक सेंटेन्स कशें आसा म्हणून सांगल्यार दोन शब्द ग्रीक भाशेंत आसात एक वयनोस म्हणलो शब्द आसा आनी एक शेकर म्हणलो शब्द आसा ह्या दोन शब्दाक अर्थ आसात वयनोस म्हणलो शब्दचो अर्थ कितें म्हणून सांगल्यार ज्यूस म्हणून सांगू कन्नडांत रसा म्हणटा रोस म्हणटा वयनोस म्हणल्या शब्दचो अर्थ रोस म्हणून सांगू आनी शेकर म्हणल्या शब्दचो अर्थ कितें म्हणून सांगल्यार अमल आमालो म्हणून सांगून आसा अल्कोहॉल म्हणून सांगू आतां हांगासर जेजून काना शारान केल्लें शेकर न्हय आमल न्हय हांगा तर जेजून केल्लें कितें म्हणल्यार ज्यूस रसा म्हणटा रोस केल्लो जेजून देखून हांगासर आमी पळयता कोंकणी बायबलांत कशें आसा म्हणल्यार भाशांतर कन्नड बायबलांत घाल आसा द्राक्षा रसा म्हणून आसा इंग्लीश बायबलांत वायन म्हणून आसा भाशांत हांगा गोंदळ जाला ओरिजिनल आमी टेक्स्ट पळयता आमी ओरिजिनल मूल भास बायबलाची ग्रीक भाशेंत तो शब्द कसो वापरलाय म्हणून सांगल्यार वयनोस म्हणून सांगू काना शारांत जेजून वयनोस केल्लें उदक आसलें जेजून काल केल्लें रोस केलो थंयसर एक ते एक लोकांक काजाराक येताल्यांक ते एक ताणे खातीर थंय ज्यूस दिवचें एक संप्रदाय काजाराक येताल्यांक भायर थंय आमळ पिवन ते दिवना थंयसर न्ही पास म्हाका दिसता एक तांचो आमल एज जाल्यार ताका तो कुसत घालूंक ताका टायम आसतले कित्याक ताचे प्रोसिजर सुमार आसात कित्याक आमाल सडन आमाल जायना कित्याक म्हळ्यार जेजून कांय म्हाका दिसता जेजून तक्षण ते पत्राचे मांड बरोवन सांगले आनी ते भरले उपरांत ताचेर ताणें सांगलें ते वचून दिया म्हूण सांगून म्हळ्यार तशें कित्याक म्हळ्यार एक सोरो जाय जाल्यार ताका आल्कोहॉल जाय जाल्यार ताका टायम लागता बायबल आमकां सूख बरयना पूण मनीस वाचतना सूख समजता आनी एक विशय हांव सांगूंक आशेता की आतां एक मनीस हांव एक तुका एक एग्जाम्पल दिवचें बरी पेशंट आनी डॉक्टराचे विशयान पेशंट आशेता की म्हाका आज दूध पियेचें आनी डॉक्टर बरोवन दिता की आज दूध पिये म्हणून हाजो अर्थ समजचें जाल्यार म्हाका आशा आसा वडणी आसा खंयच्याची सोऱ्याची आनी त्या देखून हांव तें वाचतना कितें हांव कशें वाचता म्हळ्यार जेजून थंयसर वायन केला तांतू आमाल नातलो गे जेजून केलें जाल्यार आतां आमी पिवच्यान तें कितें आसा आतां मनीस तसो समजा जशें आतां पास्टरान सांगलें ते जावन आसा नॉन फर्मेंटेड म्हळ्यार आतां एक आमी ते समाज सारके आमी वासी जे जाला ते एक भाग वासी जे जाला तांतू जेजू सांगता साकरांक आण तांतू उदक मांडेंत उदक भरूंक
आणि तशेंच तो हात लायना कित्याक ना तसंच त्याचं सक्रान सांगताय ते वरनं ते आता कारभाराक दिया समजलं न्ही आता थंयसर अद्भुत घडिल्ले केदाळा म्हणून तर कोणाक जाणा खाली तांतो बरुल्लो आनी व्हरून गेल्लो तो कार्य बरी आसा पळय तो कार्य भरतलो मनशां ताका मात गोत्तो कितें जालें मोदें आनी तो पळोवंक गेल्यार ते एक अद्भुत जावन आसा आसरी जावन आसा दिवसच्या उतरांत आसले सकत आनी आमी कितें समजून काण गेल्या म्हळ्यार हो जेजून केला न्ही त्या देखून हांव पियेता आमी सूख समजता कित्याक एक्चुली म्हाका जाय देखून पिवंक त्या देखून हांव तशें समजून काणून हांव पियेता ताजो हांव प्रतिभा एक्चुली देवाचे उतार सारके जावन आसा पूण आमचे मनशाचे समजणेंत आमी फटोवन पडल्या आनी ह्या वरवीं आमी मनीस कितें करता म्हळ्यार सोऱ्याक आमी मान दिता ते एक्चुली ते रॉंग जावन आसा आनी आमी देवान केल्ले ते फर्मेंटेड वायन न्ही ते नॉन फर्मेंटेड म्हळ्यार तांतू कसले आमाल ना आनी सांगिल्ल्या प्रमाणे जिवीश ते कस्टम जावन आसा की ते हर एकलो मनीस इवन तूं आतां जाल्यार तूं घरा वताय जाल्यार ताणें तुका दिवचें दाका रोस समजलें न्ही तूं आतां इंडियांत एक स्टेट आसा हांव खुद गेलो थंयसर पंजाब गेलो थोड्या वर्सां पयले थंय तुज्या लागीं तूं वचून आमी हांगा घरा वचून एक बाकीले उदक दी पिवंक म्हळ्यार कोडले आमी विसरता तान जाल्यार थंयसर लोक आनी तुका उदक आनी दिना थंयसर दही आनी दिता बरें दट्ट दूद आनी दिता तांचें ट्रेडिशन खंय तें अशे लोकांक ते गौरव दिवचो आनी तशें ज्युवीश जुदे लोकांचो ट्रेडिशन कितें जावन आसा आयिल्ले मनशाक तांणी दिवचो दाखा रोस समजलें न्ही आनी आज काली तुका आमच्या मार्केटीन मेळटा की तुका तो प्यूर 100% दाखो रोस मेळटा आनी तातूंत कोलय अल्कोहोल ना अशें तुमी इस्रायल गेल्यात न्ही वय खंडीत आमी गेल्या तुमी खंय म्हणून तो दाखो रोस पियल्लो आसा की म्हाका तो अनुभव जावना म्हाका कित्याक म्हळ्यार म्हाका म्हणजे थोडे प्लेसीस वचून हांव भोंवून आयिल्ले प्रमाणे म्हाका कितें करूंक आसलें आनी म्हाका दुसरें अपॉयंटमेंट आसलें देखून म्हाका ते एक ऑपॉर्च्युनिटी मेळोना पूण म्हाका खंय जावन गोता आसा की थंयसरचें ट्रेडिशन कितें जावन आसा कित्याक म्हळ्यार आमकां बायबल आमी केन्ना शिकता आसतना जिवीचे ट्रेडिशनांत आमी ऑटोमॅटीक शिकता आमी समजलें न्ही सो आनी देवाच्या उतरां प्रमाणे आमी चड आमी समजण घेवंक जाय आसा तो वळख आमकां आमी बचाव करूंक शकता समजलें न्ही फस्ट आनी एक उतार सांगता तिमोथीच्या पत्रांत म्हणटा पावलो तिमोथीक म्हणटा मरे तुज्या कुडीच्या भलायके खातीर इल्लोसो दाखा रोस काणया म्हणटा आनी थोडे जाण तेंचे उतार धरन ते तिमोथीक पावलोन सांगलें तुज्या भलायकेक दाखा रोस काणया म्हणून सांगून दाखा रोस म्हणून सांगना न्हू सोरो म्हणून सांगता दाखा रोसाचे ताणें बुता येना ते आतां तिमोथीक पावलान काणयो सांगता ताजे भलायके काणयो सांगना जाल्यार आमी पियेल्यान कितें व्हडलें आसा सर तेंसर आमी हांगा सूख समजून आसा आमकां ग्रीक बायबलान कशें म्हणटाय म्हळ्यार कान आशारान जेजून केल्लें तें जाल्यार रोस केल्लो जेजून ताका वॉयनस म्हणलो वर्ड यूज केला हांगासर तिमोथीच्या पत्रांत ते बरयले जाल्यार स्क्रिप्चर ग्रीक बायबलान ओयोनस म्हूण आसा शेकर म्हूण ना म्हळ्यार पावलान ताका तिमोथीक सांगलें एक आलोचन कितें म्हणून सांगल्यार तुका एक तराचें डायजेशन प्रॉब्लम आसा त्या देखून तुवें कितें करून म्हळ्यार ग्रेप ज्यूस आतां ग्रेप ज्यूस पळयता हांव डायजेशना खातीर एक मेडिसीन जावन तांणी खाण घेता निजन ते गुड फॉर हेल्थ एक्चुअली तुज्या बरें बरें घरांत तयार करून तुवें काण यूज जाल्यार हेल्थाक बरें शॉपांनी विकतात ते इट्स अ फ्रूट ज्यूस एक्चुअली इट्स अ फ्रूट ज्यूस तुवें हर एक फ्रूट तुज्या कुडीक बरें जावन आसा भलायकेक जावन आसा आतां थोडे फावटी आमी आंबाचे ज्यूस करून पियेता आमचे कडेन आसले आमी ज्यूस करून पियेता तशेंच हे म्हळ्यार आनी तूं एक म्हळ्यार हे दाखाच्या सोऱ्या वायनांत कितें आसा म्हळ्यार दाखाच्या रोसांत तातूंत मस्त मेडिसिनाचें आसा कित्याक म्हळ्यार कुडी कितें इल्लीशी भलायकी बरी जाता त्या देखून तांतूंत पुरो आसा त्या देखून ते कशें काणून गुणान आमी अशें करचें तें सांगलें ना वडोल आमी आमच्या मनशाच्या समजणेंत इल्लें सूख आसा थंय आमी केदाळा सारकें समजूंक शिकता तो वळ आमी आमचें जिवीत सारके रितीन आमकां बांदून हाडूंक साध्य जाता त्या देखून आमी बायबलाचेर दुसोवंक जायना आमकां बायबल आमकां केदाळे आमच्या खोट्या वाटेक वचूंक आमकां प्रेरण करना बघा बायबल आमकां हर एकलें जे खोटे सोडून बऱ्या जिविताच्या वाटेक आमकां आपयता पवित्रपणाच्या जिविताक एखाद्या वेळा देवाच्या उतरांत पवित्र पुस्तकांत सोरो पियेजें पळोवनशें एक अनुमती आमकां आसली जाल्यार देवाच्या उतर सांगन आसलें बेबद्यांक सर्गीचें राज ना म्हूण सांगना खंडीत जावन हय खंडीत जावन सोरो पिवन बेबदो जायनाका म्हूण सोरो पवित्र पुस्तक समजोवन दिता हय समजोवन येता सोरो पिवन बेबदो जायनाका म्हूण सांगता तर सोऱ्याक अनुमती पवित्र पुस्तक दीत की देवाच्या उतर दीत की आमकां खंडीत ना कित्याक म्हूण सांगल्यार एक आतां सोऱ्या वरवीं ताजे रिजल्ट कितें आमी पळोवंक जाय
सोरो आमकां बरें करता की देसवड करता That's what पवित्र पुस्तक एक स्क्रिप्चर आमी वाचया मुन्यो 23 चॅप्टर वर्स 31 तावन 31 तावन 33 म्हणून सर सोरो कितें बादाक करता सोरो बरें कितें सगळें देसवड करता म्हणून हांगा पवित्र पुस्तक सारकें सांगता जायतो वेळ बसून दाखा सोरो पियेतल्यांक मिश्री दाखा सोरो साकत रावतल्यांक दाखा सोरो तांबडो आसतना तो पात्रान तळतळतना ताचे दीस लायनाका तो स्वादीकपणी ताळ्यांतल्यान देंवता पूण शेवटी तो सर्पा परी वा विकळ नागा परी सापता असो मुखार तुजे दोळे विचित्रस्त देखताले आनी तुजे काळीज नाका जाल्लीं उतरां उलयताले तूं जातलो दर्या मदें आड पडल्या एक मनशा बरी कुव्याचे तक्षेक न्हिदलेल्या मनशा बरी तूं म्हणटलोय ताणें म्हाका मारलें पूण म्हाका दुखलें ना म्हाका ताणें बडयलें पूण म्हाका तें कळलें ना हांव तेन्ना जागो जातलो हांव परतून दाका सोरो पिवंक सोदतलो हांगासर आमी पळयता हे सोऱ्या वरी कितलें सकट देसवड जातात म्हणून तो पियेतना नॉर्मल आसता आतां थंयसर पळयता हांव ताका मारलें ताका कळलें की ताका कळना कित्याक म्हळ्यार ताची मोत कंट्रोलार ना कितें सगळें घडलें की म्हणून ताका कळना ना तो हय सकाळीं उठता आसतना तो ताका गुंतून एक्टींग करता हय कितें सगळें घडलां की म्हणून ताका गुंतून कित्याक म्हणून सांगला रे ताजे मायंड कंट्रोल सैतान करनासा एक फोर्स ताजे मायंड कंट्रोल करनासा हय हांगासर आमी पळयता सोऱ्याचेर दिश्ट दवरनाका सांगता हय. पियेत आसतना बरें स्वादीक जाता पियेत आसतना बरें जाता उपरांत सोरपा बरी हय आनी हय नागा सोरपा बरी कितें करता की सापता म्हणून सांगल्यार पळय सापता. ताजे तावन येवची उतरां मनशाक काल करता म्हणल्यार पॉयझन उतरां पॉयझन 3 उतरां येतात पॉझिटिव्ह उतरां तो उलयता हय. तें पॉयझन न्ही गे हय एक फॅमिलीक देसवड करता हय आज साबार जाण कित्याक सुसायड करतात उतरावर उतरावर एक उतार तो पॉझिटिव्ह पिवून एक पॉझिटिव्ह उतार सांगल्या वरवीं बायल कितले जाणां बायलांनी आसा जुगात केला आज हय आज जीव उगडयलो आसा तर हांगासर आमी पळयता तो सोरो कितें करता मनशाक तो पियेल्या प्रमाण मनीस विचित्र जाता ताजे एक्टींग चेंज जाता ताच्या दोळांत विचित्र विचित्र पिंत्र दिसतात ताका. उपरांत पळय जायते ताजे रितीन. दिश्ट ताजे कैंसर वेता कैंसर. दिश्ट ताजे दुसऱ्याच जाग्या लागीं वेता न्ही हय. दुसऱ्या संगती कडेन ताजी दिश्ट येता दिश्ट म्हणटा हय. आनी काळजान ताजी आशा चेंज जाता चेंज जाता ताजी आशा थंयसर आमी पळयता आज व्यभिचाराक एक कारण पिवणें पिवणें आज कितले साबार जण व्यभिचाराच्या बनपासन आसात कारण पिवणें पेल्या उपरांत ताजी दिश्ट खंय येता नाका जाल्यार संगतीचेर ताजी दिश्ट येता ताजी काळीज खंय येता नाका जाल्यार संगतीचे वेचेर ताका आशा येता कुडीची आशा आशा येता येता. पियेल्या उपरांत कुडीन एक तरेचे फ्लॅश येता डिझायर येता हय त्या टायमार तो कितें करता म्हण ताका कळीत करना कळीत. हाजे वरवीं आज पळयता आमी कितले कुटुंब पाड जाता हय नोवा एग्जाम्पल दिवचें तर जाल्यार आमचो पूर्वज नोवा उत्पत्ती ग्रंथान उत्पत्ती ग्रंथांत आमी पळय 9व्या अध्यायांत ते उतर वाचचें बरें 22-24 चॅप्टर 9 ओल्ड 22 नोये भुंयचेर पयलो शेतकारी जालो आनी एक दाखो म्हणलो ताणें लायलो तो दाखो सोरो पियेलो आनी ताका आमाल जालें आपल्या तंबान तो विणगो पडून आसलो कानानाच्या बापायन हामानान विणगो आसल्या बापाय देखलो हांगासर आमी पळयता आतां नोहान कितें केलें दाका सोरो म्हणटा ते ताका सोरो पियेलो दाका सोरो पेलो वय, ताणें वय. सोरो पेल्या उपरांत तो काल जालो पेल्या उपरांत आमाळ जालें ताका सोरो भितर गेल्या उपरांत ताज्या उपरांत ताजें कंट्रोल ताज्या आतां मेळना वय. आमाळ जाल्या उपरांत आतां गोत्त आसा ताजी ती मुस्ताक येतना विणगो पडलो विणगो जालो मनीस म्हळ्यार आतां मोतीर तर आसना ताजे मायंड कंट्रोल आसना हय ताका गोत्तूच ना हांव विणगो आसा म्हणून सोनो मुस्तागिनातलें आनी पुतान पळयलें पुतान पळोवन भावा लागीं सांगलें आनी आमाल तावन तो उठता आसतना पवित्र पुस्तक म्हणटा ताणें पुताक शिराप दिलो ताणें आपल्या पुताक कितें केलें कर्ज केलें आज सभा जाण आमी पळयता दादले हय पिवण वरी कितलो घरांत शिराप येता उतरा वरी शिराप पुतांक ताणें शिराप घालतात न्ही हय बायलांक शिराप घालतात पॉझिटिव्ह उतरां उलयतात हाजे वरी पळयता साबार कुटुंब आज देसवड जातात हय साबार कुटुंब आज कितें जातात म्हणून सांगल्यार एक तरार आमी पळयता एक तरेचे मान मर्याद वगडयतात सोरो पेल्ले वरी मान ना मान ना मर्याद समाज ना देता- स्थानी ना समाजीक समाज एक तांकां पयस मर्याद दवरतात ना पयस तसले. दवरतात तांकां बेवडो म्हणटात त्या भुरग्यांची बिरमोत स्कुलान शिकता आसतना कामा कडेन शिकता आसतना बापाय सांगता तुजो बापाय बेवडा वय वय मान ना मर्याद ना सोसायटीन ताका एक स्थान मान ना स्थान ना सोसायटीन ताका गौरव ना हे एक पिवणे गौरवाचे विषय नाही ॲक्च्युली आमी गौरवंत जिवंक जायना सोसायटीत समाजान त्या देखून आमी एक बरे
फ्रेस्त हांव साक्ष दवरिचें जाल्यार आमी सोसायटींत आमच्या समाजांत आमच्या गौरवांत आमच्या जिवितांत जिवंक जाय म्हज्या पयलींच्या जिवितांत हांव पळयता आसतना हांव पिवणांत येतलो वेतलो समाज म्हाका पयस करतलो आनी सांगतालो वळ्या ह्या चेड्याक सांगता तूं वचनाका म्हणून दुसऱ्या तांच्या भुरग्यांक सांगतालो ती घरा पियेला जावंक पुरो पूण समाज म्हाका उलयतालो की वो वायट मनीस आतां तो समाज म्हाका त्या वेळार म्हाका तो वायट म्हणून उलयतलो जाल्यार तो समाज आजय हर एकल्याक उलयता पूण हर एकलो मनीस कितें जाला म्हळ्यार हर एकल्याच्या घरांत आसा सेम स्थिती दाखयता दुसऱ्यांक बोट आमच्या घरांत करता तेंच हांव आयच्या दिसा विक्षकांक कितें सांगूंक आशिल्लें म्हळ्यार जो कितें दुसऱ्याच्या घरा हे वायट हे सोरो नाश करताय तसो परिणाम तुमी या तुमच्या घरांत पियेता जाल्यार तसो परिणाम तुमच्या कुटुंबांत हाडूंक शकता त्या देखून तो जावं दी हांव जावं दी आमी जागृताय घेवंक जाय आसा आनी आमची कार्य कितें जावन आसा म्हळ्यार आमी जागरण दिवची पयले सुवातेर हांवें जागरण जायचें हांवें म्हाकाच सारकें करीचें मागीर म्हजो शेजारी आसा नेबर म्हणटात आमी आमचो तो दुस्मान न्हय तो आमचो तो भाव आमचो तो कुटाम म्हण सांगीत आमचो तो आमकां जाय जाल्ली आमी हर एका दिसा आमी येता आमी मेळचे उलोवचे हाय म्हणून उलोवन वताले आमच्या गरजेक तांणी पावयतली मनशां आमी तांकां कितें करचें तांकां जागृत दिवचें तें जावन आसा खरो मोग जावन आसा आनी आमी हर एकल्यांनी जागृत रावचें एक विशय काडलो म्हळ्यार आज तुमचे साक्ष तुमी सांगले कित्याक आमी एक टायमार हांव पियोन आसलो आज देवान म्हाका सोडयला कित्याक आमी तुमचे साक्ष आसता ते तुमी साक्ष सांगयात आतां म्हज्या साक्ष नासल्यार तूं पियेनाका हांव पियेता आनी हांव पियेतना तूं पियेनाका म्हूण सांगलें कशें कारण आज जायते कडेन आमी पळयता धार्मीक वडील पळयता आमी ते देवाचे उतार दितात लोकांक आनी तांचे फाटल्यान जिवीत पळयतना तेंच आसता ते देखून मनीस बदलाना कित्याक आमी सांगतालोच करता तर हांवें कशें बदलवचें मनीस पयले सुवातेर एक गुरू आमी म्हणटात आमी एक वडील म्हणून जावन आसा पळय तो वडील साक्ष वडील ते साक्ष आसल्यार मात ताका आयकतले मनीस ताका ते आपणावन ते सांगिल्ले बोधन दिल्ले ते घेवन तो चलता आनी वडील म्हणल्यार ताका ती साक्ष ना जाल्यार आनी ताका फॉलो करतालो वळ्या तो म्हाका शिकयता पूण तोय तत्त करता तर हांवें करचें कितें सूख आसा हे एक हर एकल्यानी घेतला समजलें न्ही ह्या वरवीं जो अगर तूं एक वडील जावन आसाय घरांत वडील जावंक पुरो एक धार्मीक वडील जावंक पुरो कोणी जावंक पुरो एक समाजांत तुका नांव आसा एक स्थान आसा जाल्यार पयले सुवातेर तूं एक बोधन करचो मनीस तुजे थंय कसलेय काळंक आसूं नजो जावंक पुरो घरांत तो बापूय जावंक पुरो बापूय कुटुंबाक एक वडील जावन आसा इल्लोसो पियेता जाल्यार चड चड येता खंडीत ते कित्याक म्हळ्यार ते बरें न्ही ते ताका आळे पयलो सुवातेर तो बापूय दादलो काले करता म्हळ्यार ताज्या घरांत स्थान तो होगडून घेता बायलेक आसलो गौरव मान दादलो तो होगडून घेता कित्याक म्हळ्यार बायलेक जो मोग करूंक जाय कुटुंबाचो मोग करूंक जाय पोशण करूंक जाय जाल्यार जबाबदारी आसलो मनीस ह्या पिवणे वरवीं ताजो जबाबदारी होगडून खाण घेता आनी त्या वरवीं गौरव दिवचो व्यक्ती आज गौरवतान चुकोवन पडला तशें जाल्यार घरांतूच ताका स्थान ना भुरग्यांनी ताजो मोग करूं डॅडी म्हणून ताका गौरवान सगळ्यांक सांगूंक जाय आसलो भुरगीं आज काल 4 जाणां सांगूंक येतात म्हज्या डॅडी विशयांत कित्याक ताजें स्थान थंयसर तो होगडून घेतला आमी ते समजूंक जाय कोण दादले म्हणल्यार हर एकल्यांनी समजूंक जाय गे तूं केवल समाजान मात्र न्ही पयले सुवातेर तुज्या घरांत तुजें स्थान तो होगडून घेताय तुका आसलो मान तुका आसो मेळचो तो गौरव तुका आसो तो मोग ते सर्व तावन तूं पडून आसाय त्या देखून म्हज्या भावा तुका हांव सांगचें एकच एक उतार जावन आसा तूं जो गौरव तुवें रक्षण करूंक तुवें समजून सांगचें सांबाळचें तुवें आनी तो वळ तूं हर एक तुजे सकल आसल्यार तुज्या बायलेक तुज्या कुटुंबाक तुज्या समाजाक तूं साक्ष जातलें अगोदर तूं जो वडील आत्मीक वडील जावंक पुरो एगोदर तो सांगता पूण बगर तो चलना जाल्यार पूण तुज्या देख वरवीं तुवें ताका सारक्या वाटेक हाडचें तें तुजी जबाबदार जावन आसा आनी ह्या वरवीं तूं मात्र न्ही तुजें कुटुंब मात न्ही तुजें समाज तूं एक बऱ्या रितीर पवित्रपणान हाडूंक तूं शकताय फाटल्या तेंपार आमचो पास्टर सुनील एक सांगणी सांगून आशिल्लो एक आवय आपल्या पुताक म्हळ्यार सोरोपियांच्या पुताक एका धार्मीक वडीलाक घेवन गेली हो पूत सोरोपी येता हाका जायते हांवें सांगलें ह्या जायते हाच्या बोधबाळ दिली आनी हाच्या जायते हांवें वावंट काडली जाल्यार ही वता तुजून भायर येवना
ताका तुमी ह्या पुता खातीर मागणें करा म्हणून करून गेले ताका तो म्हणालो एक म्हयनो सोडणे म्हणालो हांव एक म्हणालो एक म्हयनो सोडना पडणार ताका म्हणालो त्या पार्टी आयली परतून म्हयना उपरांत गेली न्ही ताज्या धार्मीक हॉटेल लागीं आनी परतून सांगलें त्या दिसा वयले म्हयनो जालो परतून म्हयन्या उपरांत आपयलें ताजें कांयच बदलो ना तो सोदता आसा म्हणून सांगलें तर भितर आपयण म्हणून ताका बसयलें ताका कावन्सिलींग केलें मागणें केलें ताका त्या आवयन विचारलें एका म्हयन्या पयल्यान तुवें कावन्सिलींग कर मागणें केल्यार जायना आज म्हयन्या उपरांत कितें आपयलें विचारलें ताका तो म्हणालो तुवें सांगतना म्हजी परिस्थिती तारली तुवें सांगिल्ल्या प्रमाणे म्हजें दोळे उक्ते जालें हांवें सोडलें म्हयनो जालो हांवें सोडून त्या देखून तुज्या पुता एक कावन्सिलींग करून म्हाका एक अवकाश जालो म्हणालें खंडीत एक मेस हांव मानता ह्या धार्मीक वडिलाक कित्या म्हळ्यार हांव सूख करता आनी दुसऱ्यांक कशें सूख करूं नजो म्हणून सांगूंक जाता पयलें हांवें सारकें जायचें ताजे उपरांत ताणें समाजाक सारके रितीन हाडूंक शकता जेजून सांगलें कुरड्याक वाड जायना पयले म्हजे दोळे उक्ते जाय खंडीत त्या देखून एफेसकारांच्या पत्रांत मुदळ पळयलें सोरोप येवन बेबदा जायनाकात हाचे वरवीं पॉझिटिव्ह ताजे उपरांत कितें म्हणटा उतार पवित्र आत्म्यान बरोवन देवाची स्तुती करा देवाक आराधना करा म्हणून खंडीत आनीक विशय सांगूंक आशेता हांव आमी क्रिस्त हांव सोम्याचे जाल्या उपरांत आमी सोम्याचे फोळ आमी दाखोवंक जाय समजलें न्ही सोम्याचे फोळ जावन आसा मोग एकवट समाधान सोंसणीकाय ते जावन आसा समाजांत एक बरें मौल्य सोम्याक महिमा दिवचें तसलें ते जावन आसा फोळ समजलें न्ही सो आमच्या जिवितांत कितें जावंक जाय आमी सोम्याक महिमा दिवचें तसलें आमी सेवक जावंक जाय शिश्य जावंक जाय फाटल्या उदार जावंक जाय आनी ह्या वरवीं सोम्या आमच्या जिवितांत महिमा मात मेळना मेळचें न्ही आमच्या समाजितावनी सयत तांचें सांगूंक जाता पळय तांचें एक भक्त तांचें तें जिवीत पळय एक समाजात बरें एक बांदून हाडूंक जाता समाज बरें कितें एक वर्त्या रितीर आमी ते बांदून हाडल्या वरवीं बरें एक नांव आसता खंडीत जावन आमी ती आमच्या हर एकल्यांची जबाबदारी जावन आसा आमी सांगूंक जायना की ताणें करचें हाणें करचें ह्या हर एकल्या मनशांनी समजूंक जाय जावं पुरो क्रिस्तांव भाव या अक्रिस्तांव भाव कोणेय जावं दी पूण ताणें मनशान समजूंक जाय आनी ते केदां तो समजता तो ताजें जिवीत हे बरे रितीन हाडूंक शकता आनी परत्यान हांव सांगूंक अशें जाता क्रिस्त एगोदळ वयतर आमचे जिवीत आसा सोडवंदार आमकां सुटका दिवचलो देव तो एकलो जावन आसा जेजू क्रिस्त कित्या म्हळ्यार जेजूचें नांव जावन आसा सोडवंदार सुटका दितलो आनी तूं आमी आमच्या समाजांत कितें आसा एक अनामीक अमालीक ये म्हणल्यार एक संस्थो जायत्यांक हेल्प करता पळयला जायत्यांक तातूंत वतात थोडो वर्स म्हयनो तांणी कोर्स घेतात आनी ते एक बरें संस्था जावन आसा पूण आमच्या देवाचें उतरां पळोवंक गेल्यार कितें जावन आसा आमकां संपूर्ण सुटका जाय जाल्यार ते जेजूत आनी ह्यो संस्था तुका हेल्प करता की त्यातून भायर येवंक बंदाडेतान आज बंदाडेतान भायर येता मनीस कित्याक म्हळ्यार हांव म्हज्या जिवितांत हांवें गेल्लें सांगता हांवें थोडो एक थोड्या म्हयन्या खातीर भायर आयिल्लो आसा पूण थोडे संगती परत्यान आमच्या जिवितांत येतना हांव परत्यान त्या पातकाक त्या बंधनाक हांव परत्यान फाटीं गेलो जायत्यो संवसारांत ह्या संस्थे मुखांत सुटका जोडला ना म्हण सांगू ना बरें संस्थेन बरें काम केलां आनी जायते लोक ताजो फायदो जोडला पूण नाना कारणां वरवीं परत्यान ती त्या बेबदेपणाच्या पिड्याक ती वळख जाला हांव कितें सांगू आशेता म्हळ्यार आमकां दिवचे सरस्परान दिवचे ते सुटका जावन आसा खरी सुटका जेन्ना सरस्पर जेजू क्रिस्त आमच्या जिवितांत येता जेन्ना हांव म्हजें जिवीत ताका उपसून दिता जेन्ना हांव सांगता म्हजी कूड जावन आसा पवित्र आत्म्याचें मंदीर जेन्ना हांव सांगता ह्या कुडींत म्हज्या देवाक हांवें महिमा दिता जेन्ना हांव सांगता ह्या कूड खंयच्याय सैतानाक जावन सैतान ह्या कार्याक हांव उपसून दिना म्हूण सांगता आनी सोम्या खातीर हांव तें उपसिता तो वळी एक कूड नीज मंदीर जाता एक कूड एक पवित्र एखाद्या घराणें जाता आनी ह्या कुडींत सरस्पर वस्ती करता आनी त्या कुडीक संपूर्ण सुटका मेळटा आनी केन्ना आमकां संपूर्ण सुटका मेळटा तेन्ना आमकां समाधान मेळटा तेन्ना आमकां सुटका मेळटा बचाव मेळटा खंडीत तर एक कुटुंबांत एक दादल्याचो पात्र आमी पळयलो तर दादलो म्हणल्यार कुडले त्या घरांत तो एक वडील जावन आसा एक कुटुंबाचो वडील जावन आसा दादलो त्या दादल्यान आपल्या हर एका संगतीन ताणें ताका जागृत करूंक जाय खंडीत कित्याक म्हणल्यार हर एका संगतीन बेबदेपण जावं दी
या अनीस कळपण जो खंयच्याच सांगतीन तो बुडलो जाल्यार ते घराणें ते दसवाड जाता ताच्या मध्ये समाधान आसतना मोग आसतना आनी ह्या निमते जायती कुटुंबां तुटून पडले आमी पळयता न्ही तर देवाच्या उतराक एका दादल्यान कल्ती मान घाली जाय खंडित न्ही जेजू क्रिस्ताक तो केदळा कल्ती मान घालता देवाच्या उतराक केदळा तो कल्ती मान घालता क्रिस्ताक तो स्विकार करता त्या जिवितान क्रिस्ताक तो जागो दिता तें घर मात्र एक सोबीत सुंदर आनी एक भाग्य घराणें जावंक शकता भाग्य घराणें जावंक शकता पास आयवान म्हणटा तशें पास अनिल तुमकां दोगांयकी देव बरें करूं म्हणटा ह्या कार्यक्रमांत तुमी दोगांय येवन देवाच्या उतरां मुखार आमच्या लोकांक तुमी जायती जाणवाय दिल्या मोगाच्या आसरेटी विक्षकनो बागी कुटामांत तुमी भाग घेतलो आनी तुमी जायते देवाच्या उतरां जावन तुमी आयकलें की ते कुटाम एक दादल्याचे एक जबाबदारी कितें सांगून एक दादलो एखाद्या वेळेक कुटुंबान पिवंड आसलो जाल्यार त्या कुटुंबाची कितली दसवाड जाता म्हण आमी पळयते आसा मोगाच्यान एखाद्या वेळार तुमच्या कुटुंबान कोणी एक दादलो या कोणी तुमच्या कुटुंबान पिवणेस आसल्यार क्रिस्ता तें ताका चलया देवाच्या उतरां ताका चलया आनी खंडीत तुमचें कुटुंब एक भागी कुटुंब जातलें परत आनी एक कार्यक्रम येता म्हणसर तुमी विक्षण करा आसरे टीव्ही देव बरें करूं.